वो व्हिडिओ हांवें 20 एप्रील 2025 अपलोड केल्लो आनी वो सगळे आमकां मिडियांनी हाजेर घेतिल्लोय बी. पळय, पयली गजाल जें कितें जालां तें दुर्भाग्यपूर्ण. हें जावप म्हणजे इतलें डेंजरस की हाजो जो हो खंयी पावपाक शकता. फाटल्यान पावलो जाल्यार बारीक लोकांची दुकानां काबार जातली. आनी म्हणून म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन हें जालां तें घोडो घेवपाक बरें सगळ्यांक. पुलीस, RTO, कलेक्टरेट, म्युनिसिपल कावन्सील ह्या सगळ्यांक धडो घेवपाक जाय. हांवें कलेक्टराक डायरेक्शन दिल्लें आसा आनी DYSP डायरेक्शन दिल्लें आहा. फाल्यांचे फाल्यां मिटींग घेया, डिसायड करा पयलीं कितें करपाक जाय तें सगळें. आनी त्या शिवाय कांयच करपाक दिनाका. त्या प्रमाणात भायर जाल्ला. मार्केटकारांनी एकठांय जावन ठरोवपाक जाय कितें करप बरें आसा आनी कितें वायट. मागीर रडून कांय फायदो ना, तुजो लागून काबार जाता. हांवें सांगलां आतां DYSPक सांगलां, कलेक्टराक फोन करून सांगलां फाल्यांचे फाल्यां मिटींग घेया, सायट इन्स्पेक्शन करा, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक आपया, सगळें कितें इलिगॅलिटी आसा तें आयडेंटिफाय करा. त्या शिवाय दुकानां स्टार्ट करपाक दिनाका. तें आतां फाल्यां हांवें तांकां सांगलां फायर ब्रिगेडीक बी सगळ्यांक घेवन मिटींग कर, परत एकदां सर्वे कर, पळय आनी स्ट्रिक्टली इम्प्लिमेंट कर. कोणाचेच काकूड करप ना, कारण सगळ्यांक डेंजरस, सगळ्यांक माल बसतलो. मागीर कसां करून फायदो. आमी आज जातकीर हांगा येवन सगळे शाणपणां सांगतले आनी मागीर सगळे वचून विसरतले. आतां हो व्हिडिओ हांवें 20 एप्रील 2025 अपलोड केल्लो. ह्या व्हिडिओन आमी कितें पळयलें, सारकें 26 डिसेंबर 2023 मडगांव मार्केटान एका दुकानाक उजो पेटलो. आनी तेन्ना आमदार आयलो मडगांवचो आनी ताच्याच लँग्वेजीन सांगता. ताणें भरपूर शाणेपणां सांगलीं की फालच्यान आपूण अशें करतलो, तशें करतलो, ह्याका डिपार्टमेंटाक सांगलें, तांकां ब्लेम केलें, फाल्यां आपूण कलेक्टराक सांगतलो करून आपूण धंद्यातल्यान गेलो, ब्लेम दुसऱ्यांचेर घालून. मागीर 19 एप्रील 2025 परत एकदां गांधी मार्केटान उजो पेटलो एका दुकानाक. तेन्ना तो परत आयलो आनी ताणें परत सेम शाणेपणां सांगली. हांव शाणेपणां कित्याक म्हणटा, ताणेंच सांगलां मागीर आमी हांगा येवन भरपूर शाणेपणां उलोवन कांय फायदो ना म्हणून. आतां म्हळ्यार 4 एप्रील 2026 मडगांव मार्केटान 2 दुकानाक रातचो उजो पेटलो. आतां देवाच्या कृपेन कोणाक कांय जावना, पुणून ते दुकानकार जे आसा तांचे 100% म्हाका दिसता लाखांनी रुपयाचें नुकसान तरी जालांच आसतलें. आतां तो आतां परत येतलो नाल्यार स्टेटमेंट दितलो की आपणें हांगा फायर हायड्रंटाचें काम चालू केलां म्हणून. खरें तुवें काम चालू केलां, पूण हें जें काम चालू आसा तें इतलें हेप हजार्डली चालू केलां आनी इतलें गडबडीन चालू केलां की हाका कसलीच प्लॅनिंग ना. हांव तो व्हिडिओ पळयतालो ओदोळचो उजो पेटला तेन्ना, फायर ब्रिगेड आयिल्ले तेन्ना. तांकां त्या दुकानाचेर वयर वचपाक जागो ना. ते म्हणटा वयर म्हणटा पत्रे म्हणटा घाला, ते अडकळटात. मागीर तुमी कसली मड्याची प्लॅनिंग केल्या हांगा. आतां मदीं आमकां हाका आयकुपाक आयलें की कोणें तरी ताका सांगलें की थंय पत्रे लिकेज जाता, पत्र्याचेर टेंडर काडलें. आतां ते पत्रे बाबा तुमी घालतना कितें प्लॅनिंग केलां काय करूं ना? कित्याक पत्रे घाले बरें आसा, पूण ताजे खातीर तुमी इलेक्ट्रिफिकेशन केलां काय? तुमी मागीर परत एक 10-15 दीस दुकानकाराक सांगतले की तुमी दुकानां बंद दवरात, आमकां ती वायरी पंचायतल्यान व्हरपा जाय आनी दुकानकाराच्या पोटार येतले, अशें म्हणून जाता. दुसरें की केबलिंग पयलीं जावपा जाय. मागीर ते उदकाची ड्रेनेज जी थंयच्यातल्यान पंचायतल्यान आसा ताजेर तुमी कितें चिंतलां? म्हाका दिसना कितें चिंतलां आसतलेशें. म्हणटकीच हे सगळें हेप हजार्डली करून टेंडराचेर टेंडर काडून ताजेर पयशे खावप हो आमच्या मडगांवच्या डिफेक्टर आमदाराचो 1 पॉयंट एजेंडा जावन पडला, अशें हातून सगळें हातून दिसून येता. दुसरें, आतां फायर हायड्रंट घाला म्हणटो हांगा. फायर हायड्रंटाची तुमी परिस्थिती पळयल्या. पयलीं म्हळ्यार थंय उदकाची टाकी बांदल्या, तुमकां खबर आसा उदकाची टाकी बांदल्या जाल्यार. म्हाका दिसना अजून बांदले आसतलीशी. सो तातूंतल्यान कितें वारें काडपाचें भायर, उदकूच ना जाल्यार. दुसरें, ताजो होच पळयात. हो ते कारो कॉर्नर आसा, कारो कॉर्नराच्या भायल्यान ते रॉयल फूड्स ते चिकन आसा थंय 2 होस वयर आयल्या. हो आयला तो सामको टर्नाचेर आयला. फाल्यां जर थंय कोणी नाक आपटून पडलो, एक्सिडंट जालो, तो जातलोच. जाल्यार ताजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? हे वर्षी काम सगळे आसा ते मडगांव म्युनिसिपालिटी अंडर येता. हे मार्केट मडगांव म्युनिसिपालिटीचें. तांच्यांनी खरें म्हळ्यार हांगा येवन तांची सेफ्टी एंड सेक्युरिटी तांच्यांनी पळोवपाची, मेंटेनन्स तांच्यांनी पळोवपाची. पूण हे सध्या बिजी आसा. आमदाराक जाय ताका आनी आपल्याक जाय ताका जॉब दिवपा खातीर, आपले पॅनल वाचून दवरपा खातीर, दुसऱ्या गार्डनान कसले टेंडर काडून बिल्डिंगो उबो करपा खातीर. तांकां पडूनच गेल्लें ना हांचें. आनी हांव फक्त ऑथॉरिटीज आनी आमदाराकूच ब्लेम करना, हांव मार्केटकारांकूय ब्लेम करता. कित्याक की ते आमदाराक भितात आनी कांयच उलयनात. तांच्याय मनान भरपूर विचार आसा, म्हाका खबर आसा. ते म्हणटा हें चल्लां तें सारकें ना, पूण कोणूच उलोवपाक तयार ना. मागीर कशें जातलें?
दुसरें हांवें थंय लास्ट टायम पब्लीक टॉयलेट आसा तांचो तो थंय एकदां गणेश चतुर्थीक फाटल्या तांच्यांनी रिपेराचें काम घेतलें. हांवें तेन्ना तें ऑन सायट वचून ऑब्जेक्शन हाडिल्लें की बाबा ते करनाकात, त्या त्रासान पडटले म्हूण तुमी कशें उबड दुबड काम करून दवरला तें. आनी अशे तरेन केला की हांवें तें कोण ना कोण पडटलोच म्हणून आज परिस्थिती पळयात ताची, सगळे फातर वयर सरल्या. आनी हांव तुमकां हें सांगता, आतां हें काम तांच्यांनी पळय तें करतात फायर हायड्रंटाचे आनी हाजे ते पत्रे घाल्या ते आमकां 6 म्हयन्यान परत हांगाच मेळचें पडटलें. उजो परत पेट्टलो तें कांय जावपाचें ना. हें सगळें तांच्यांनी प्लॅनिंग नासतना कामां केल्या. मडगांव मार्केटाचें काम म्हणटा तें कशें आसता, तें कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅनिंग जावपाक जाय. एडवायझरांक सारके घेवन बसून, एक्सपर्ट्सांक घेवन बसून तरेतरेच्या डिपार्टमेंटाक भितर इनवॉल्व करून टायम काडल्यार जाता. ऑलरेडी लोकांनी 30-35 वर्सां आतां पासियस काडले हांगा. तो आमदार आसा म्हणटत 1994 1 म्हयनो चड गेलो म्हूण कांय वचचें नाशिल्लें. पूण हाका कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅनिंग जावपाची गरज आसा. आनी कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅनिंग करूनच हो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. ना जाल्यार फाल्यां सगळे त्रासान पडटले. दुसरें हांव आनी एक सांगपाक सोदता की हांव आतां आमचे जे मार्केटकार आसा, मडगांवकार आसा, तांकां हात जोडून विनंती करता की आतां तरी तुमी उलयात. आमी दाम बाबाच्या स्थळान रावतात, तुमी कोणाक भिवपाची गरज ना. दाम बाबाचो आशिर्वाद आमच्या सगळ्या बरोबर आसा. पूण हाजो अर्थ असो न्ही की तुमी ओगी रावपाक जाय. जितल्या पर्यंत तुमी आवाज काडचे ना कांयच जावचें ना. आतां तुमी आवाज काडपाची गरज आसा. हांवें जेन्ना हो व्हिडिओ घाल्लो तेन्ना हांवें कॅप्शन घाला तें तुमी पळयात, इनफ इज इनफ 2025 घाल्लें. आनी कित्याक घाल्लें, मडगांवची परिस्थिती पळोवन घाल्लें. हांव परत एकदां म्हणटा, इनफ इज इनफ. आतां प्लीज तुमी आवाज काडपाची गरज आसा.